आज आम्ही पळयता आमची जायतीं भुरगीं आमची भाव आनी भयणी परगांवांत वावर करन आसात. परगांवांत वावर करन कश्टार्थी आसात. तांचो जिणेंत तांणी त्याग केला म्हूण येता. तांच्या कुटुंबा सांगता तांकां सलिसायन जियेवेत. पूण कुटुंबाच्या बऱ्या खातीर, आपल्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर, आपल्या आवय बापायच्या बऱ्यापणा खातीर आपलो मायगांव सांडून ती परगांवांत ती त्याग करन कश्टांची जिणी जिवन आसात. आमकां भायर तोंड पळयतना हो गल्फांतून आयलो, हो अमेरिकांतून आयलो, लंडनतून आयलो, मस्त पयशे आहा म्हणून दिसता. तो बरें परफ्यूम घालून येता, बरें बरें वस्तूर घालून दिता म्हणून. पण त्या गांवांत ताजे कश्ट कितें म्हणून आमकां कळिता गी. कितलोसो लोक मोगाच्या भाव भयणीनो तांकां कितले कश्ट आसात ते. एका ल्हानशा गुडसुलान म्हणल्या भशेन जियेतात. सामाकाट तांकां जियोंक बिडार ना जाल्यार त्याग करतात. कितल्या कश्टार्थीन जियेतात. दिसाक 12 घंटे 16 घंटे काम करतले मनीस हांवें पळयलात म्हज्या जिणयेंत. त्याग करतात कुटुंबा खातीर. आमच्या हांगासा आमच्या कोडयाळ DSCCन जावं, उडपी DSCCन जावन इतले व्हडले व्हडले इगर्जे जाल्यार ताजो मोठो वांटो या मनशा आमच्या परगांवांत वावंट करतले आमच्या भाव भयणींचो त्याग जावन आसा, सॅक्रिफायस जावन आसा, हे आमी विसरूंक नजो. आज आमच्या वाठारांत इतले बरे बरे इगर्जी, इतले बरे बरे इन्स्टिट्यूट्स आसात जाल्यार वरतो मोठो वांटो तांचो जावन आसा, तांच्या रक्ता घामाचो जावन आसा. आमी डोनेशन काण गेले, व्हडल्या मार्बल फातरार तांचें नांव बरयलें आनी मार्बल फातराक सोडल्यार मागीर कोणाकी तांचो उडास ना. तांचें नांव फातरार मात्र उरलें. मोगाच्या भाव भयणीनो तांचो त्याग आमी उडास काडला गी. तांणी केल्या सॅक्रिफायसाक आमी मोल बांदलां, मोल दिलां गी. पयशे खाणयोंक सलीस, पूण पयशे खाण गेल्या उपरांत तांचो उडास जरी जाय. म्हाका एका रितीन म्हाका संतोश भोगता. हांगासर आमचें नवें कोपेल बांदलां. तुमी पळयलां 2 वर्सां 3 वर्सां जावन येतात. हांव येवच्या पयले जावनच, आमी हांगासर येवच्या पयले जावनच हर एक मिसा वेळार मिसांची कोणें मिसां दिलां तांची नांवां वाचतात न्ही. ताच्या सांगाता आखरेक म्हणटात आमच्या कोपेलाच्या हर एक दानी पासत आमी हे मिसाच्या बलिदाना वेळार मागता म्हूण. म्हाका भारी संतोश. 3 वर्सां जाल्यार हर एक दीस आमी ह्या दानीक उडास काडून मागता. बरें, आमी आमच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार हे सॅक्रिफायस, जेजूचे सॅक्रिफायस, जर तर ह्या जेजूच्या सॅक्रिफायसांत आमी वांटेली जाता तर आमच्या ह्या भाव भयणीचो सॅक्रिफायस कित्याक आमी थंयसर हाडिना, कित्याक आमी तांचो उडास काडिना. भावार्थाची प्रार्थना वेळार आमी हर सगळ्याक संगती खातीर मागता, येवच्या फेस्ता खातीर मागता, आमच्या फिरगजांनी जावच्या कार्या खातीर मागता. तर आमच्या दानी खातीर, आमच्या फिरगजेन जावन भायर परगांवांत आसल्या आमच्या भाव भयणी खातीर कित्याक आमी एक भावार्थाची प्रार्थना घालिना. आमकां भावार्थाची प्रार्थना रेडीमेड येतात. देवाच्या शब्दाचो संभ्रम आसा. सलिसायन धर्माक वचून मागचें कांय ना, मागचें ना, वाचचें मात्र. काळजांत तावन कांय येना. मोगाच्या भाव भयणीनो सॅक्रिफायस तांचो उडास काडया. आमच्या फिरगजगारांचो उडास काडया. परगांवांत कश्टार्थी आसात तांचे पासत एक पोटी मागया. हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. हो आमचो सॅक्रिफायस तांच्या पासत. ते धडा आमी सॅक्रिफायसान वांटेली जाल्या, भागीदार जाल्या. म्हाका उडास येता. एक आमच्या एका ह्या जागाची भाची, तिका ते तरणाटे आसतना कॅन्सर जाल्लें आनी कॅन्सर जावन बोन मॅरो कॅन्सर जावन ते मरता म्हण जाल्लें. आनी ताका खर्चा खातीर ताका लगभग 45 लाख खर्च आसलो. खंय तरणाटचे पयशे तांची ती दुबळी बिरमोत. पूण जायत्यांनी परगांवांत आसल्यांनी, गांवांत आसल्यांनी सगळ्यांनी ताका तिजो कुमक केलो. पयशे आयले, 45 लाख आयले. तिचें ऑपरेशन जालें. ती उरली सुमार आतां 7-8 वर्सां चड जाली. आतां बरी आसा. तिचें शिकप जालें, तिचें कॉलेज जालें आनी शिकून जालां. ती आतां बरी आसा. भलायकी तिचें कॅन्सर पुरो सुमार जालां देवाच्या दयेन. आनी ह्या सर्व दानींच्या उदार मनान ती बरी जाल्या. तिचें एक बरें गूण म्हाका आनीक मेस्सो आतां. हर एका वर्सा एक दीस ती ह्या सर्व दानी खातीर मीस भेटयता, मीस दिता. म्हाका म्हज्या खातीर दान दिल्ल्या सर्व खातीर म्हणून ती मीस दिता. आनी सगळीं कुटुंबाची सांगाता मेळून त्या मिसाक वचून ह्या दानी पासत मागतात. मोगाच्या भाव भयणीनो होय सॅक्रिफायस. सॅक्रिफायस खाली आमी त्याग करचे मात्र न्ही, पेल्या खातीर मागचें एक सॅक्रिफायस जावन, कोणें आमच्या खातीर त्याग केला तांच्या खातीर मागचें एक सॅक्रिफायस जावन आसा. पळय हें उदार मन आमी दाखोवया. हांच्या खातीर मागया. हो आमचो सॅक्रिफायस जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो तांच्या कश्टांचो आमी उडास काडया. तांच्या कश्टां त्या वेळार आमी आमच्या मागण्याचो पाठिंबो तांकां दिवया. त्या दळा आमच्या मिसाचें बलिदान संपूर्ण. आमी एका सायडीन मात वन सायडेड जावन असो बगार आमी दोनी वाटांनी
आमच्या करण्यांनी त्याग करता जाल्यार आमच्या मागण्यांनी ती त्याग करतल्या खातीर सॅक्रिफायस भेटयतल्या खातीर मागोंक उडास दवरल्यार खंडीत जावन आमचे जिवीत नीज सॅक्रिफायस जातलें जेजूच्या सॅक्रिफायसाक वांटेली जातलें म्हाका उडास येता हांव गल्फागरांचो उडास काडटना म्हाका एक उडास येता एक जिणी तुमच्या मुखार धाडूंक हांव आशेता एकडे हांव रेतीर गेल्लो पयसल्या एका गांवांक आनी थंयसर रेतीर गेल्ल्या कडेन एक स्त्री म्हज्या कडेन कावन्सिलिंगाक आयली उलोवंक मेळ्ळी आनी तिणें तिची जिणी म्हाका सांगली गल्फागरांची जिणी कितें म्हण तुमकां सांगता आदल्या काळार जायती आमची स्त्रियो घरा कामाक वताली जायती स्त्रियो तांची जिणी कितें आली ही एक स्त्री एका घरा कामाक आसली ती ल्हान थावन 12 जाणां भुरगीं आसलीं ती सगळ्यां बालगडी जाल्ल्या वरवीं तिणें सॅक्रिफायस त्याग करीत पडलो इस्काला वचोंक साध्य जालें ना ती म्हणटा हांवें इस्कालाचें मेट सयत पळोवंक ना फादर म्हज्या जिणयेंत इस्कालाचें मेट सयत पळोवंक ना तिका आई बरोवंक ती गोत्तू ना आनी ही मनीस भायर कामाक गेली कुवेटाक कामाक गेली थंयसर कामाक गेल्ल्या कडेन कस्टार कामाचे पळयतात तुमी जाणात ते आर्मी कशें आमकां करतात म्हणून मस्त कश्ट जाली पूण तिणें बऱ्याच रितीन काम सोंसणिकायेन काम केलें तितले मात्र न्ही तरणाटी जाता आसतना जाल्ल्या उपरांत तिका सैरीक आयली काजार जाल्या उपरांत तिका कामाक वचचें पडलें कित्याक कश्टांचे दीस ते दाळा हांगाच रावल्यार जायना कामाक पाटींग गेल्ल्या वेळार तोय कुवेटांतूच आसलो जाल्यारय तांकां एकामेकाक पळोवंक नातल्लें खंय तिका आयतारा दीस एक दीस शुक्रार दीस तिका मिसाक वचोंक मात्र आहलें धनी भायर रावतली मीस जावन भायर येता तिका उलोवंक विचारलें धन्या कडेन हांव इल्लें म्हज्या न्हवऱ्या कडेन उलयता म्हळ्यार गरज ना म्हणटली तर तिणें कितें करचें आहलें इगर्जेंत कुंद्या इड्याक रावन गोव्याक काल एक दिश्ट मात्र घालतली पळया तिचे कश्ट मगाच्या भाऊ भयणीनो एक दिश्ट मात पयसतावन ती घालतली हें सांगतना ती रडटा तिच्या दोळ्यांत दुखां गळते आसात फादर वर्सां काटले हांवें खाली पयसतावन खांब्या इड्यार रावन म्हज्या दोंगऱ्याचेर एक दिश्ट मात्र घाली ते मात्र न्ही तिका एकामेका उलोवंक आशा आसली पूण कशें उलोवचें त्या टायमार फोन ना कागदां बरोवचें गोवाक वासोंक बरोवंक येतालो तो कागदां बरयतलो आनी ही कागद तिच्या हातांत येताली ती म्हणटली हांव कागद म्हज्या हातांत काडून दुखां गळयतालें कित्याक म्हाका वाचोंक येना म्हाका एक शब्द येना थोड्या फावटी 10 दीस 20 दीस 15 दीस म्हाका मिसाक वचोंक जायनातल्या वेळार म्हाका मिसा धाडनातल्या वेळार म्हयनो मसोरी कागद हातांत आसा पूण म्हज्या गोवान कितें बरयलां म्हाका कळीत ना हांव खाली हातांत धरून दुखां गळयताली आनी इगर्जेक मिसा गेल्ल्या वेळार कोण म्हणी म्हजो गांवचो वळखीचो मेळ्ळ्यार तांचे कडेन राखून रावतली कोण म्हाका म्हजें कागद वाचून सांगीत पळया तिचे कश्ट तिका इतले कश्ट आसले त्या भुरग्यां खातीर तिणें थंयच कश्ट काडले थंय जियेली इतल्या कश्टार ती जियेली 2 भुरगीं तिका जाल्ली उपरांत त्या कश्टार थंय गल्फांत जियेली सॅक्रिफायस केलो तिची जिणीच तिणें झरयली आतां भुरगीं उंचल्या स्थानाक पावल्यान शिकपी जाल्यान इंजिनियर्स जाल्यान पूण भुरग्यांक आवयच्या त्यागाचो सॅक्रिफिकाचो वळख ना उडास ना मुखाच्या भाव भयणीनो सॅक्रिफिसाक मान दिवया हांवें एक दाखलो दिलो एका गल्फागरांची स्थिती पळया कसल्या कश्टार ती आसा आमी तांच्या कडेन धांवून वचून डोनेशन काडूंक धांवल्यार पावना तांच्या खातीर मागोंक उडास दवरया पयलें तांच्या खातीर मागोंक आरंभ करया तांच्या कश्टान आमचो पाठिंबो दिवया आज तांची परगांवांत आसल्याची स्थिती भारी पाड आसा कश्टार ती आसात तांच्या पासत मागया तांच्या कश्टांत तांकां आदार दिवया कितल्योश्यो आवयो जल्म दिल्ल्या भुरग्याक सांडून गल्फांत रावतात या इस्रायलांत रावतात आनी खंय रावतात मोरक्कोत आनी खंय पुरो आसात जल्म दिवन एका म्हयन्या भितर भुरग्याक सांडून ती गेल्या एक आवय म्हाका मेळिल्ली पोट्टा फाटल्या दिसान ती जल्म दिवन भुरग्याक प्रसूत जाल्ल्या एका म्हयन्या भितर तिका फाटी वचचें पडलें इस्रायल ताच्या उपरांत तिका फाटी येवंकूच अवकाश जावना कितें प्रॉब्लेम जाले तिका अवकाश जावना तिका मागीर अवकाश मेळिल्लो सुमार 8 वर्सां उपरांत गोंयची स्त्री ती 8 वर्सां उपरांत तिका फाटी येचें म्हळ्यार भुरगो 8 वर्सांचो जाला ती म्हणटा फादर पूत म्हज्या लागीं येना कशें जायत त्या आवयचें मन हांच्या पासत आमी मागता गी कोणा खातीर ती त्याग करतात आमच्या खातीर आमच्या समाजा खातीर आज व्हडल्या इगर्जेनी आमी बसता हांगासर आमचे सेंट एन्स फ्रायर इन द एअर कंडिशन इगर्ज आसा बरें जाता सलीस जाता दग जाल्ल्या वेळार एसी इगर्जेन बसून मीस आयकोंक सलीस जाता पूण कितल्या जाणांनी तातूंत त्याग केला तांच्या खातीर आमी मागता गी
आज म्हाका थंड वारें येवंक 3 कारण जावन आसा तांच्या सॅक्रिफिसाक आमी मोल दिता गी मोगाच्या भाऊ भयणीनो मोल दिवया जर जेजूच्या सॅक्रिफिसाक आमी मोल दिता तर आमच्या सॅक्रिफिसाक मोल दिवया तांकां महत्व दिवया गौरव दिवया स्थान दिवया तांच्या कश्टान आमच्या मागण्याचो पाठिंबो दिवया आणि हे जावन आसा आमी जेजूच्या सॅक्रिफिसान वांटेली जावचे तांच्या सॅक्रिफिसांत वांटेली जावचे मोगाच्या भाऊ भयणीनो हे केल्यार आमी कड्डीस जावन नीज जावन सॅक्रिफिसान वांटेली जावन आसा